Like, subscribe, and get notified. ह्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांनी टोटल 1573 भुरगे एपियर जाल्ले फाटल्या SSC एग्जामीक. तातूंतले 1437 भुरगे पास जाल्या. सामकें म्हाका आनंद जाता सांगपाक की आउट ऑफ 78 41 स्कुलाचो रिजल्ट 100% आसा आनी 13 स्कुलाचो रिजल्ट 100% जावपाचो तो एका भुरग्याक लागून मिस जाल्लो आसा. आनी मे बी ATKT किंवा ते भुरग्यांक परत एपियर जाल्यार जुलय एग्जामीक ते पास जावंक शकता. सो आमचे टिचर्स आनी आमचे हेडमास्टर्स गव्हर्मेंट हायस्कुलाचे खूब एफर्ट्स घेता आनी त्या खातीर CM सरान मुद्दम म्हाका सांगलें की तांकां सगळ्यांक हेडमास्टरांक ऑनर करपाक जाय आनी आज स्कुलान हेडमास्टर तांची गरज आसा. हे जस्ट तुमकां सांगपाक की आमची गव्हर्मेंट स्कुलां एकदम बरो परफॉर्मन्स दिता गोवा बोर्डाच्या एग्जामीक सदांच. Watch on Herald TV.